नेत्रावळी अभयारण्यात वसलेल्या सावरे धबधब्यावर रविवारी पर्यटकांची मोठी गर्दी दिसून आली. मैं दिल्ली से हूँ, नोएडा से, और हम लोग यहाँ पे गोवा घूमने आए हैं. तो अभी सुना था नेत्रावली वाटरफॉल के बारे में, पहले भी आ चुका हूँ यहाँ पे, और अभी सेकंड टाइम फैमिली के साथ आया हूँ. पहले अकेला आया था फ्रेंड्स के साथ, अभी फैमिली के साथ आया हूँ. और आई थिंक दुसरे मोस्टली जे टुरिस्ट आसा बीच एरियेक वयता, पूण तुका कितें मेसेज दिवपाक जाय तेंकां? म्हाजे हिसपान टुरिस्टान हिंगे येवचे आनी पोवचे, इतले नितळ आमचे गोंय साफ. आनी खरेंच म्हणल्यार गोंयसान सगळो देंवचो म्हणल्यार म्हाका दिसता एक नशीब जाय. आमी फस्ट टायम येयल्या पयली आमच्या गोंयकारां दिसता, फॅमिली आमी दोन फॅमिली येयल्या, भाव आनी म्हाजी बाय भुरगीं सगळे बसपाचे धांवता. आनी टुरिस्टान हिंगे विजीट करचें, आनी आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटांनी कितें बरें तें करचें, आनी ड्रेसींग रूम जावं चेंजींग रूम कितें आसा ते भाशेन करचें, दोन करचे मेल आनी फिमेल. कित्याक गरीब जाता, सगळ्यांक त्रास जाता, आनी ते करतले म्हण आमकां विश्वास आसा. हे आमचे आवडे थोडे. परत येवपाची इच्छा आसा? परत येवपाची पळय सांगूंक जायना, इच्छा आसा पळयल्या. आतां येता बरें देंवन येयल्या, खूब स्टेप आसा कमीच म्हणल्यार. आतां वट वयता आसतना खूब त्रास जातले, ते खरेंच आमचे सांगूंक जायना खूब त्रास जातले. पूण फॅमिली शेजारी आमचे गोंयचे लोक इतले येयला, तो हिंगा येवचो कोण येवन वता, आमी फस्ट टायम पावल्या. सो बेसिकली हो प्लेस खूप बरो आसा, व्हेरी एन्जॉयेबल आनी बरो क्लीन दवरला. फक्त एकूच असा स्टेप्स जे आसात न्ही, म्हाका दिसता 100 आसपास आसतले. आनी 270 देंवतना मातशी हायली मातशी अनसेक्युअर शे दिसतात. मातसो पावस पडलो जाल्यार निसर जाली, पडपाचे खूप चान्सीस आसात. त्यांना एक सायडीन एक रेलिंग लावचे, इट विल रिअली हेल्प पीपल टू बी सेफ. आणि दुसरं सजेशन, चेंजिंग रूम कॅन बी लाईटली मोर दॅन इन अ बेटर वे, मातसो सोफिस्टिकेटेड म्हणून. इतली ह्याची शोभा खूप वाढतली आणि खूप टुरिस्ट येतले. म्हणजे हांगा येतकच खरें गोंय म्हणटा तें कितें आसा न्ही तें दिसता. फक्त समुद्रार गोंय ना, गोंय अशें गोंया भितर सुद्दां आसा. आनी पळोवपाक म्हणल्यार आतां आमची 40 जाली, हांगा केन्ना एकदां वचून पावूं ना अशें जाता. गोंया रावून आमकां गोंयाचो वालोर कांय ना असो जालो ते. पूण हांगा जें फिलींग येता पळय, येता पळय हातार पळय काय बरें तशें निवळ आनी इतलें नितळ जें गोंय आसा न्ही, तें खरें हांगा येवन पळोवचें लोकांनी अशें हांव डेफिनेटली सांगतलो. आनी फॅमिली जी आसा पळय ती भुरगीं ल्हान भुरगीं सामकी, आनी हांगचे जे गार्ड्स बीन आसा पळय ते खरें लक्ष दितात. बेस्ट मागीर ते दोरी बांदल्या थंय पर्यंत तुम्ही हें करचें न्ही, कोण वयर वता तर हें करचें, सगळें वेवस्थीत आमचे गाडी जे आसा पळय ते सगळें पळयता. आनी आय वूड रियली रेट इट एट 5 आ 4.75 आवट ऑफ 5 म्हणटा पळय, अशें म्हणटा हांव सामको. आनी बरें, आनी तातूंत ट्रॅकिंगूय आसा हांगा येतकच, कळ्ळें न्ही, फॉरेस्ट आसा, ट्रॅकिंग आसा, ट्रॅकिंग बरें दिवन येतकच खूब असो सुंदर दाखयात मुद्दाम आतां तुमी. इतलो सुंदर धबधबो जो आसा पळय तो गोंयान आसा, आनी अशें भितर भितर खूब आसात, मुद्दाम येवचे लोकांनी.
हांगा दुसरे जे आसा फॉरेस्टान फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे आसतले ते हांगा कितें फेसिलिटी हांगा करपाक जाय आशिल्ली तुका कारण उदक अशें कितें आसा कारण म्हणल्यार कितें आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हे नॅचरल दवरला दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक कितें कोणाकूय अलाव केले कितें सोरो हाडलो हे हाडले ते सगळे हांगा बॅन केला ते बरें केला बेस्ट आनी सेकेंड म्हणल्यार व्हेरी गूड फेसिलिटी इज की बाबा एक डस्टबीनूय दवरले हांगा इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट पूण कितें आसा डस्टबीन दवरल्या पूण लागीं लागीं आनी थोडी आनी थोडीच डस्टबीनां आनी दवरली न्ही खूब बरें जातलें दुसरें म्हणल्यार चेंजींग रूम केला व्हेरी गूड प्रोविजन पूण एकूच आसा आतां खूब जाण लोक आयले न्ही कित्याक ट्युरिस्टूय येता गोंयकारूय येता चेंजींग रूम मातसो आनी डिसंट आसलो वीथ सम वॉटर फेसिलिटी अशें बारीकशें कितें आसलें इट वील बी एक्सलंट स्पॉट व्हडलें चड पडपा ना कॅन बी हय आनी हांव तुमकां आनी एक सांगूंक सोदतां म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे केलें तांणी अशी जी एक सफारी म्हूण दवरतात पळय ती जर समज दवरली हांगा इतले टुरिस्ट येतात दीज असो गूड मॉनिटायजींग हे म्हणटा ते फोरम फॉर द गव्हर्नमेंट की बाबा हांगा लोक येतात तांकां भितर उरून हांगचे हांगा पेंथर आसात म्हण कोबरा आसा मंकीज आसात लोकांक खूब पळोवपाक आवडटालें आनी डेफिनेटली हे लोकांक दाखोवचें कळ्ळें न्ही नमस्कार आम्ही स्पेशली इन गोवा इन गोवात आम्ही नैसर्गिक असे संपत्ती असतो आणि पर्यटन दृष्टी असो एक आस्वाद घेऊची असे स्थळ हे सांगे मतदारसंघाच्या किंवा सांगे तालुक्याच्या आमच्या वेल्ले साळजीने हांग वयता थंय आसा आणि आमी तुम्ही पळयता मोठ्या प्रमाणात ट्युरिस्ट जे आसा जे वास्कोचे आसतले किंवा उत्तरेचे जे ट्युरिस्ट आसा ते मोठ्या प्रमाणात हांगा येतात शेनवार आयतार सोमार आपली सुटी जी आसा ती हांगा बरे पैकी मनयता हांगा पयलींच जर पळयत एक चार पांच वर्सां पळयत जाल्यार हांगा ज्यो सोऱ्याची बाटली आसतल्यो किंवा बाकीचें सामान किंवा जेवणाची वस्त आसा हांगा जुबाड करताले आनी हळशीक करताले पूण फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान खंय तरी नवी योजना काडला आनी हांगा वयल्यान स्टेप्स तयार केल्या आनी बरे पैकी हांगा सुविधा ज्यो आसा म्हणल्यार जी नितळसाण आसा ती दाखयल्ली आसा लोक मोठ्या प्रमाणात जे ट्युरिस्ट आसा ते जे आमी समुद्र पट्टी अशा समुद्र पट्टी वयता पूण नैसर्गीक दृश्ट्या जर पळयत जाल्यार अशे थंडगार अशे ठिकाण जे आसा ते वॉटरफॉल आसा वो आमी म्हणटा सावरी वॉटरफॉल असोच एक शेजारा एक मैनापी वॉटरफॉल आसा म्हणजे नेत्रावळी गांव हो नैसर्गीक दृश्ट्या तशेंच आमचे म्हणटात जे नैसर्गीक झरे आसले किंवा वॉटरफॉल आसले हितूंतल्यान प्रसिद्ध आसा आनी त्याच हितूंतल्यान खंय तरी लोक वेळ्ळे गेले आसा एक लोकांक आकर्शण अशें थंडे आसा हांगा चेंजींग रूम तशेंच हांगा सेक्युरिटी गार्डांक तयार केल्ले आसा कारण हांगा कांय जावपाक ना हेजे पयलीं हांगा बरोवन मेल्ले आसा तेका परत एकदां हांगा कांय दुर्घटना जावपाक लागून नाका तेका लागून हांगा वन खात्यान हांगा सेक्युरिटी दवरल्या जाता तशेंच लोकांची काही लोकांची खंत आसा की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांगा जो चार्ज घेता जो पर आमी ट्युरिस्ट म्हणटा तशेंच व्हेकल घेवन येता आसतले जो चार्ज घेता तो चार्ज खंय तरी कमी करपाक जाय कारण जर ट्युरिस्टाक किंवा वन खात्यान जर खंय तरी इनकम सोर्सीस जर वाडपाक जाय जाल्यार हांगा खंय तरी की जो टायम जो हे आसा अमाउंट जो आसा तो कमी केलो जाल्यार मोठ्या प्रमाणांत ट्युरिस्ट जे आसा ते हांगा येतले अशे सगळ्याचे हे आसा इन गोवाचे उदय जे करता